नमस्कार मित्रांनो, हांव इम्रे उलयतां. आयज व्हिडिओ काडपाचें कारण इतलेंच आसा की आयज परत टॅक्सीचो वाद सुरू जाल्लो आसा. तुमी पळयता आसतले की उबर हो इंट्रोड्यूस जाल्लो आसा म्हणटा गोंयान आनी खुबशे प्रूफ आसा, स्पेशली इन सावथ गोवा. सो वायट दिसता. फाटल्या दिसांनी आमी आमचे टॅक्सी भाव खुबशे सपोर्ट करतात की हे सगळे स्क्रॅप जावपाक जाय म्हणून. आनी आतां एसेंब्ली चालू आसा. मिनिस्टरान आनी चीफ मिनिस्टरान जो सांगलेलो आसा, आमी तांकां अजून प्रमोट करूंक ना तांकां अजून आमी सपोर्ट करूंक ना खंयचेच आमी तांकां लायसन दिवंक ना की गोंयान ऑपरेट करपाक. सो हे अशे इलिगल एक्टिविटी कित्याक म्हणून जाता अशें पयलींच सांगपाचें म्हणजे कितें, पयलीं गोवा मायल्सान सगळी वाट लायलेली आसा. गोवा मायल्सान हांव आतां ह्या धंद्यान कमीत कमी आतां 18 वर्सां जाले प्रामाणीक हो धंदो करता टॅक्सीचो. आतां पळयलें आसतलें तुमी, सद्या तरी गोवा मायल्सान सत्यानाश केल्लें आसा, वाट लायल्लो आसा टॅक्सी बिजनसाचो. हांव पर्वरी वाठारांत रावता आनी पर्वरी हे मारता भाडें. पयलीं हांव मारतालो पणजे. सो पर्वरी वाठारांत आतां मॅक्सिमम लोक आसा ते गोवा मायल्स यूज करता. गोवा मायल्साक प्रिफर करतात. कित्याक तेंचो रेट सामकोच कमी आसा, हाफ रेट. हांव कितें तांकां रेट सांगता ते हाफ रेटीन ते वयता, म्हणून ते म्हाका चडशे म्हाजे इतल्या वर्साचे क्लायंट आसा ते म्हाका फोन मारना. तो तेंचो विशय. खंय कोणाय सवाय मेळत जाल्यार थंय ते वयतले. आतां कितें म्हणटा गव्हर्मेंट, आमी ओवर चार्ज करता म्हणून आमकां कितें कितें म्हणटा, अंडर चार्ज करता, कमी रेटीन वयतात. तांकांय कितें तरी आसपाक जाय न्हू लो. गव्हर्मेंटान जो रेट दिला आमकां, स्टँडर्ड रेट आसा, तोच रेट सगळ्यांक मेळोंक जाय म्हणून आमी इतके वर्सां हालीं झगडटा. हे गोवा मायल्साचेर पयलीं सत्यानाश केल्ले आसा. आतां उबर येवन आनी हे लायतले वाट. आनी हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता, आतां एसेंब्लीचो म्हाका दिसता आयज लास्ट डे आसा, कितें तरी जावपाक जाय. ते उबर आसा ते मुळांच्यान वचूंक जाय. आतां तेंचे आतां मूळ येता, ते मुळांच्यान काडून भायर उडोवंक जाय. होच एक व्हिडिओ काडून हांव टॅक्सी भाव म्हज्या सपोर्ट दिता. हांव सगळे जाण कोण ह्या टॅक्सी बिजनसान आसा तेंच्यांनी व्हिडिओ काडून अशें शेअर करचे की गव्हर्मेंटा पर्यंत पावपाची गरज आसा. आतां आमी फाटल्या दिसांनी सुद्दां रिक्वेस्ट केले. हो सगळो विशय जाता तो फक्त रेटाचो. आतां म्हणटा सगळे जाण डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर येवंक जाय. करेक्ट, 100% रायट. आमी तो डिनाय कोणूच करना. आमी टॅक्सीकार कोणूच डिनाय करना. हो डिजिटल प्लॅटफॉर्म येवंक जाय. मात कितें गव्हर्मेंट रेट अंडर रेट कोणी येतलो आनी धंदो वाट लायतलो, सत्यानाश करतलो, अशें जावपाक जायना. एक रेट काडा तुमी. म्हाका सुद्दां पर्वरी वाठारार कोणें तरी आपयलो बाबा टॅक्सी जाय, तांकां खंय तरी गव्हर्मेंट रेट आसूंक जाय. तेंच्यांनी म्हाका डायरेक्ट ऑनलायन सुद्दां पे केलें आतां. नाल्यार कितें कोड आसल्यार उपकारता, QR कोड आसल्यार सुद्दां उपकारता. गव्हर्मेंटांनी हे दिवंक जाय. हे सगळे डिजिटल जावंक जाय. तांकां डिजिटल हे पावपाक जाय. बिलां सुद्दां जाल्यार म्हाज्या मोबायलाचेर टायपींग केल्यार सामकें तांकां बील पावंक जाय. आनी जो गव्हर्मेंटान रेट दिला तोच रेट म्हाका मेळ्ळ्या पुरो. आमी चड कांय मागना. हे स्टॉप जावपाक जाय. हांव आमचे MLA आसा, पर्वरी वाठाराचे MLA आसा, आनी गोंयान ज्यो MLA आसा, चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की उबर हे भूत. आतां गोवा मायल्स म्हणून सगळे वाट लागलेले आसा, सत्यानाश लागले आसा. आनी आनी हे उबराचे भूत आमकां आनी नाका. आतां गोवा मायल्साक सांगता, गोवा मायल्स आतां गाडयो दिता, हे दिता. आतां तांकां कळटलें. टायर घेवपाक पयशे नासतले पळय मेंटेनन्साक. ह्या रेटीन आमी इतले 18 वर्साचो एक्सपिरियन्स आसा, इतले करून आमकां इतले त्रास जाता. आनी हे हाफ रेटीन तांकां बरें दिता गाडयो मागीर ते घेतले. टायराचो रेट खंय पावला, इन्शुरन्स खंय पावला, फ्युलाचो खंय पावला रेट, मेंटेनन्स खंय पावला. चिंता, फक्त गाडी दिता. तुमकां स्टार्टिंगूच म्हणटा बायट दिया, गाडी दिले, की दिले म्हणून जायना. ते 2 दिसच मजा.
जे म्हयन्या म्हयन्याक जो ते त्रास जाता न्हू, तो कोण ह्या फिल्डान आसा पळय 18 वर्सां तेकाच कळटा कशें इन्स्टॉलमेंटाक हाल जाता. हांव रिक्वेस्ट करता, सारकी काळजांच्या रिक्वेस्ट करता, ही उबराचे भूत मातशें काडून भायर उडोवचें. आयज म्हाका दिसता एसेंब्ली आसा, हो व्हिडिओ मातसो शेअर करचो. हो म्हाजे कोण टॅक्सी भाव आसा, हांव व्हिडिओ काडून तांकां सपोर्ट करता. एकूच रेट दिया, जो गव्हर्मेंटान रेट दिला ते दिया, आणि तोच रेट ऑनलायन घाला. कांयच प्रॉब्लेम जावचे ना, कांयच झगडी जावचे ना, कांयच. याच्या वयल्यान सुद्धा झगडी जातात जाल्यार तुम्ही ऍक्शन घेऊ शकता. फक्त प्रॉब्लेम आसा रेटीचो. रेट रेट रेट. थँक्यू व्हेरी मच.